की केरळांतल्या वायनाडांत निसर्गाचो कोप जावन सुमार 350 जाणांक मरण आयल्या आनी हजारांनी लोक बेघर जाले. हाज्या संदर्भांत दुखवट्या ठराव आमी सभाघरांत घेतलेलो आसा. मनीसपणाच्या नात्यान श्री बलराम चॅरिटेबल फावंडेशनच्या वतीन हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन 200 समर्पीत कार्यकर्त्यांक घेवन बेघर जाल्ल्या लोकांक मदत करपा खातीर आनी तशेंच श्रमदान योजने अंतर्गत घर बांदपाचो संकल्प घेतलेलो आसा. हांव सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन, सभाघराच्या वतीन सगळ्यांक आव्हान करता, जाका कोणी स्वयंसेवक नात्यान कामाक येवपाचें आसा तशेंच सदन आशिल्ल्या लोकांनी शक्य ती आर्थीक मदत करची. हांगा सभाघराचे आमदार आनी मंत्र्यांक हांव विनंती करता, मानवतावादी कार्याक तुमी तन मन धन सगळ्यांनी मदत करची. माननीय मुख्यमंत्र्यांक आव्हान करता, एज ए मुख्यमंत्री म्हणून, एक गोंय सरकार म्हणून जे आसा न्ही, ह्या कामाक तुमी सहकार करचें अशें अपेक्षीत करता. स्पीकर सर, ऑलरेडी आमी कलेक्टर आमचो CS Wayanad हांगासर तेंच्या कलेक्टरां कडेन उलयला आनी तेंच्या कडल्यान आमकां जी मदत कितें तेंकां गरज आसा ती तेंकां आमकां कळय म्हटल्या. म्हणजे ज्या पद्दतीचे तेंकां जर अर्जन्सी कितें आसत जाल्यार आमी धाडटा हें ऑलरेडी कळयता. CS आमचे तेंच्या CSA कडेन उलयत आसा, त्या खातीर तेंच्यांनी स्पेसिफिकली आमकां कितें धाड अशें कांय अजून कळोवंक ना, बट तशें धाडलें आसत म्हणजे बाकीचें कडधान्य कितें म्हणजे लागता तें तेंकां कितें लागता तें धाडपाची आमची तयारी आसा. तांच्या CSA कडेन उलयता, तेंच्यांनी कळयलें जाल्यार सरकाराच्या वतीन धाडलें वयतलें. Yes, okay.